सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, तुमचो स्वर्गीचो बाप दोयाळ तशेंच तुमी दोयाळ जायात. कोणाचीच नीत करी नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करी नाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक बोगसात आनी तुमकांय देव बोगशितलो. दियात आनी तुमकां मेळटलें. बरें चिकार दामून चिपून हालोवन आनी ओतोसोर सुयेन बोल्लोलें माप तुमचे उंटयेन पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगोच्या भावनो, आमी मनीस आनी आमकां असोकताय आसात आनी जायते फावटी आमी दांताक दांत, दोळ्याक दोळो, पोल्याक पोलो असली आमची वागणूक जाल्या आनी देवा भाशेन जावंक, देवाच्या पुता भाशेन जावंक आमी चुकल्या. जायते फावटी आमी काडली जीप लायली ताड्याक. असली आमची वागणूक. आनी अशें म्हणटा आसतना म्हाका उगडास येता, हांव एक फिरगोजेन वावर करतालो आनी थंयसर फिरगोजेन बरी गंवडीक फिरगोत्सोबेचे वांगडी उर्बेन उमेदीन वावर करपी आसले. आनी तातूंतलो एकलो, ताचेर लोक उलयता ते आमकां खबर मेळ्ळी. तो त्या गांवांत आसलेले एकले विधवेक सदांच आदार करतालो, तिका मेवतालो, तिका तिच्या गरजेक पावतालो. पूण लोक उलयतालो आनी लोक फकत हें पळोवन उलयतालो. पूण जेन्ना आमी ताचे लागीं उलयल्यो हे भाशेन खबर जाता म्हूण, आनी तेन्ना ताचे कडच्यान आमकां गमून येयलें हे विधवेचे, जी घडी तिची तोरनीस पिराय आसली, हे विधवेचे आवय बापून ह्या गंवळीक फिरगोत्सोबेच्या वांगड्याक आनी ताच्या कुटुंबाक जायतो आदार केल्लो. आमी जाणो, एक दीस खंय सोक्रातीसाचे बोगलेक एकलो ताचो स्टुडंट धांवन आयलो आनी तो म्हणूंक लागलो, म्हाका कितें सांगचें आसा तुज्या इश्टा वयर. आनी सोक्रातीसान म्हणलें, तूं सांगूंक सोदताय तातूंत सोत आसा, 100% ट्रूथ? तो म्हणलो, ना, तें ना. तूं सांगूंक सोदताय तें कितें बरें सांगूंक सोदताय? इट इज समथींग गूड? तो म्हणलो, ओगीच रावलो, ना, तितलें ना. तूं सांगूंक सोदताय तें फायद्याक पडटलें? इज इट युजफूल? आनी ताणें म्हणलें, ना. आनी तेन्ना सोक्रातीसान ताका सांगलें, म्हाका सांगूच नाका. मोगाच्या भावनो, आमी देवा भाशेन जावंक सोदता जाल्यार काय बरी आमकां हांगासर शिकवण आसा. तुमचो स्वर्गीचो बाप दोयाळ तशीच तुमी दोयाळ जायात. आमी जेन्ना कोणाचेर उलयता तेन्ना पयलीं आमी दोयाळ जावया. जेन्ना आमी नीत करता, आमी म्हणला ते भाशेन काडली जीब लायली ताड्याक. सगल्यांक आमकां, तुमकांच न्हय, म्हाकाय असली ताळणी आसा आनी हांवें जायते फावटी हे भाशेन केल्लें आसा. आनी हांव म्हाका हे भाशेन आय हॅव रियलायज दीस दॅट आय नीड टू वेट. आय नीड टू लिसन टू बोथ द पार्टीज. दोनूय वाटेच्यान खबरो आमी आयकूंक जाय आनी तेन्ना म्हज्यान हे भाशेन आय कॅन पास अ जजमेंट. हे आमच्या मनांत आमी धरुया. आमी देवा भाशेन तर जावं, देवान तर आमची नीत केल्ली, आमकां पळोवन आमची पातकां, आमचो नाश जातलो आसलो, पूण आमचो देव असलो न्हय. आनी अशें म्हणलेलें आसा जबाबान, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तूं कास्त लायनाय. आनी हे भाशेन लायलोली जाल्यार आमी उरची नासल्यो. जितलो देव उदार आमचे सवे, ताची दोयाळाय मोवाडाय व्हांवता, तेच भाशेन आमी आमच्या काळजांतल्यान, आमच्या तोंडांतल्यान, आमच्या मनांतल्यान दोयाळाय मोवाडाय व्हांवूं दी. हें आमी करूंक देवाचो आदार आमकां केरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया.
तुझी बरेपण कशी नियाळतेल्या तुजो उगोणीत मोग कसो म्हूण मेजतेल्या तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतेल्या तुजो उपकार धोनिया कशे बाळयतेल्या स्वर्गानी संसार ही तुझी नवलां चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोतयां दानसुरातांनी तुवें आमकां दिल्या सासणाच्या सासना गायता तुझी मोहिमा तुझी बरेपण कशी नियाळतेल्या तुजो उगोणीत मोग कसो म्हूण मेजतेल्या तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार धोनिया कशे बाळयतेल्या वावर तुजो सगलो आमकां ओजापाचो ल्हान मनान आमच्यान चिंतूंक जायना तितलो तुज्या चिंतनाचो ताव घेवंक नजो तुझे देवा आमच्या सदांकाल उत्तलो तुझी बरेपण कशी नियाळतेल्या तुजो उगोणीत मोग कसो म्हूण मेजतेल्या तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार धोनिया कशे बाळयतेल्या तूच आमचो रोजनार आमी तुज्यो रोजना तूच आमचो ओरूम आमी तुका आवडटा मोग तुजो सदांच करूंक आम ओंतरेकता सासनाक तुका भोगूंक लालें लालेता